हॅलो एवरीवन अँड अ व्हेरी गुड मॉर्निंग. सो खूब दिसांनी मेळ्ळें तुमकां आयज हांव. नात म्हटल्यार 8 दीस बीन जाले आसतले बिकॉज चवथी सणा खातीर घरा गेल्ले आमी आनी 2 दीस पयलींच येयले. बट खुबशे कितें कपडे घरचें सामान परतून रिफील करपाक मार्केटींग करपाक खूब टायम गेलो आनी सगळें क्लिनींग एंड ऑल पयलींच करून गेल्लें हांव. बट थोडीशी धूळ कितें कितें क्लिनींग मातशें करपाचें आसता तें बीन सगळें करून घेतलें. घरान जेवण करपाक कांयच नासलें. सो फस्ट ऑफ ऑल गेलें आनी जाता तितली भाजी हाडली आठवड्या भराची. 8 दिसाची भाजी हाडटकूच परतून आनी मार्केटान वचपाची गरज लागना. जे दीस येयले ताजे दुसरे दीस कांयच नासलें घरान म्हणून बेश्टोच सवराक करून जेवलीं आमी आनी तोंडाक लोणचें आहलें तें घेवन जेवलीं. चड कितें बरें करपाची बीन उमेद नासली बिकॉज 5 दीस जीं कामां आसता तीं सगळीं कामां करून हांगा जेन्ना आमी येता तेन्ना सगळें कळटा की आमकां खंय दुखता आनी कितें जाता तें. कामाच्या वेपान आमकां कांयच कळना आमकां रेस्ट घेवंक जाय ओ नाका बिकॉज त्या टायमार गणपती बाप्पा जी ताकद दिता आनी जे आमकां आशिर्वाद दिता त्याच आशिर्वादान सगळीं कामां जाता. सो आठवड्या भराची इतली भाजी हाडली. ही इतलीशीच भाजी घेवन नात म्हटल्यार 450 अरावंड 450 सुमार हेजे फूल चार्जीस जाल्ले. सो हांव कितें करता हे डबे बीन आहले प्लास्टीक डबे म्हाजे कंटेनर आहले ते घरा वयच्या पयलीं हांवें ऑलरेडी क्लीन करून दवरलेले बिकॉज म्हटल्यार जें कितें भाजी बीन आहली ती आमी करून बीन खाल्ली आनी म्हाका कितें दवरपाचें नासलें फ्रिजान बिकॉज 8 दिसान तेजे कितें हाल जातले आहले तें म्हाकाय खबर आहलें. सो चडशें फ्रिजान कांयच नासलें. इल्लो करपील आहलो पिशवेन बांदलेलो तो बीन आतां म्हाका उडोवन दिवपाक जाय बिकॉज सारकोच काळो पडलो तो. सो हे कंटेनर जे हांवें धुवन दवरले ते आतां म्हाका बऱ्याक पडले सगळें रिफील करपाक. कारली हाडली, तवशी, गाजर, कांदे जे आमकां रेगुलर बेसिसान लागता, टमाट हाडले, शांगो हाडले आनी शांगो बीन हांवें फूल क्लीन सोलून बीन दवरले बिकॉज केन्नाय जर तर तोंडाक कितें नासलें जाल्यार तें मातशें इल्ली हिरवी मिरसांग आनी मीठ घालून बेश्टें उदकान उकळोन आमकां खावं येता. मिरसांगो बीन जितले आहले तेजी फूल वयली तुरमनां काडली आनी डब्यान दवरली. तुरमनां काडटकूच बरें रावता ती आठवड्याभर यूजूय करपाक मेळटा. चडशी हिरव्या भाजींनी आनी हांव केन्ना बीन फोव बीन करता सकाळच्या नाश्त्याक तेन्ना आमकां जाय पडटा आनी खूब दीस जाले हांवें ग्रीन चटणी बीन अशी कांयच करूंक ना बिकॉज पोळे बीन ह्या दिसांनी काडूंक ना. बट येस आनी थोडे दिसा मागीर हांव शुवर काडटलें तेन्ना चटणी आनी कोथमीर ही यूजूच जातली. कोथमीरची पेणी आयज म्हाका मात खूब बरी मेळ्ळी सारकी फ्रेश. जाता अशें की कोथमीर चडशी म्हटल्यार बारीक पाल्याची बीन मेळटा बट तेका वास बरो आसता आनी व्हडल्या पाल्याची आसता न्हू तिका इतलो वास बीन सुटना. बट ही मिडियम सायजीन म्हाका मेळ्ळी. चड व्हडलेय नासली बारीकूय नासली. पानां तेजी ओके टायप आहली आनी चिटकी जी म्हाका म्हाजी फेवरेट आसा म्हटल्यार चपाते बर आनी भाकरेन बर गरम मसालो घालून म्हाका खावपाक लायक जाता ती बीन हांव चड करून अर्द कील हाडटा. बाकीचे जे आसा ते पाव किलो हाडटकूच 1 to 2 टायम भाजी करून खाता. सो इवन कोथमीर पासून कंटेनरान दवरली. लास्ट टायम कंटेनरान कोथमीर दवरली ती मातशी म्हाका तेजो रिजल्ट बरो मेळोंक ना बिकॉज मे बी हांवें यूज करूंक ना आसतली चड दीस दवरली आसतली फ्रिजान बीन आनी ताची पानां बीन पिकली आनी म्हाका ती उडोवन दिवपा पडली बिकॉज आमी आतां चटणी बीन वांटून पोळे बीन असले कांय करिना. सो कोथमीर म्हाजी चड यूज जायना. केन्नाय रोसाक चिरून बीन घालता. भाजयेन चडशें आमी घालिना कोथमीर बिकॉज बटाटच्या भाजयेन बीन बरी दिसता घालपाक बट बटाट आमी हाडीत ना सो तेजो प्रश्नूच येयना की कोथमीर चिरून घालपाची म्हणून. एन्ड देन कांदे टमाट बीन सगळे फ्रिजरान कंटेनर दवरले. एक सायडीन शीत वाळूंक घातलें बिकॉज फटाक करून टायम जातलो सगळें म्हटल्यार जेवण बीन करपाचें आनी जें कितें बीन म्हटल्यार भाजी बीन दवरली तेजे मॅस जाल्ले ते सगळें क्लीन करून घेतलें. फरशी मातशी घाण जाल्ली इल्लो मॉप मारलो आनी आयज प्लॅन आहलो की घरान राशन कांयच नासलें म्हणून मातशें मार्केटिंगान वचून येवपाचें. भाजी हांवें लागींचेच भाजयेचें दुकान आहलें थंयच्यान हाडली. सो
चाव बीन आमी घेतली, भायर कांयच खावंक ना, चाव घेतली, सादी बिस्कीट खाल्ली आनी हांव रेडी जालें भायर वचपाक. वयता वयता वाटेचेर आमकां गणपती बाप्पाचें दर्शन दिसलें, म्हटल्यार अशें दिसलें की वचून बेश्टें पांयां पडून येवपाचें म्हणून जस्ट पयलो. गणपती बाप्पाक खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट डेकोरेशन केल्लें आनी कॉम्बिनेशन तर म्हाका इतलें लायक जालें, म्हटल्यार चड चड अशें म्हटल्यार ओवर करूंक ना. बेस्ट कॉम्बिनेशन क्रीम एंड येल्लो कलरचें. इवन गणपतीचो जो म्हटल्यार धोती बीन ते वायट कलर म्हटल्यार क्रिमीश कलर आनी खूब बरें दिसतालें. लायटींग बीन वायट कलरान आहली आनी भरपूरसो लोक आहलो. आयज घुमट आरतीची म्हटल्यार कॉम्पिटिशन आहलें, बट तेका आमकां रावपाक मेळोंक ना. मे बी 11 दिसाचो गणपती आहलो दिसता, बिकॉज भायर फूल होर्डिंग्स लायल्ले आहले कितें कितें फंक्शन्स बीन आसा ते. सो बेश्टी भायल्यान होर्डिंग्स बीन वाचले आनी कितलो म्हटल्यार इतलो बेस्ट दिसतालो गणपती आनी तेजो डेकोरेशन मात म्हाका खूब लायक जालें. इवन हार देखून सिंपल बट खूब बरो कॉम्बिनेशन तुमी पळोवंक शकता. प्रत्येक हाका कॉम्बिनेशन आसा. जो तेज्या गळ्यांतलो हार आसा तेज्या सायडीन फुलां लायिल्लीं आसा. आनी तेजो दर्शन घेतलो. मागीर आमी मातशी जीवी मार्टान गेलीं आनी घरान जें कितें जाय आसलें तें घेतलें आनी आमी परतून येयलीं. आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया.